सध्या आम्ही असा काणक्या पर्रा हांगासर आनी काणक्या पर्रा हांगासर आमकां अशें पळोवन येयलें की हांगासर जे सेंट सेबस्टीन चॅपल जे आसा रस्त्याच्या कुशीक त्या चॅपलाचेर सद्या चोरी जाल्ली आसा अशें सद्या आमकां पळोवन येयलें आसा। ही जी चोरी जाल्ली ती रातच्या लेट नायट चोरी जाल्ली अशें आमकां पळोवन येयलें आसा आनी जे चोरटे जे आसा तेंच्यांनी थेट ह्या कपेलाचें जे मेन दार आसा तें फोडून थेट भितर सरले आनी जे भितर जी फंडपेटी आसा पयशांची ती फोडली गेली आनी काही कॅश तेंच्यांनी चोरी केल्ली आसा अशें सद्या आमकां पळोवन येयलें आसा। चोरी करच्या पयलीं आनी एक आमकां अशी गोश्ट कळिल्ली आसा की हे जे चोरटे जे आसा तेंच्यांनी जी लायटीचें जे कनेक्शन आसा पळय तें तेंच्यांनी पयलीं डिस्कनेक्ट केलें आनी तेच्या उपरांत ही चोरी केल्याचो प्रकार सद्या घडलेलो आसा। जेन्ना हांगासर ह्या कपेलाचे जे कमिटी मेंबर जे आसा जेन्ना तांकां कळलें तेंच्यांनी तुरंत हांगासरली आमची श्री मायकल लोबो व डिलायला लोबो हांकां कळयलें आनी तेंच्यांनी तुरंत म्हापसा पुलिसांक कळयलें आसा। सद्या घटनास्थळी म्हापसा पुलीस हांगासर पावलेले आसा इन्व्हेस्टिगेशना खातीर। ह्या चोरये बद्दल जितली आमकां अपडेट मेळत रावता तितली अपडेट जी आसा आमी सदांच तुमच्या मेरेन पावोवपाचो प्रयत्न करतले। पळयत राहा तुमी इनगॉखाचेर हांव सर्विसात कुबडे पर्राच्यान। काही सायटीर म्हाजे वयताना कपेलाक पासो जालो तेणें एक दार उखडलेलें पयलें पूण हांव थंय बोलो तें चेडूं सदां साफ करून येता म्हणून तें आसलें म्हणून हांव भायर गेलो पोत्तून येता पळयतना येनपरान तें कपेल उकतें पळयता जाल्यार कितें कितें जालां ताका लागून कपेल भितर वचून पळयलें जाल्यार सगळें फोडलां लॉक फोडलां दार भितर वचून पळयलें जाल्यार तें आख्खें आमचें तें ही आहा पळय ते पयशांची खोटी ती फोडल्या आनी ती फोड पयलीं उक्ती धरल्या मागीर हांव मायकल सराचेर गेलो आनी ताका सांगलें दिल्याला तेणी मागीर पुलिसीक हाडून प्रेसांत केलें आनी मागीर तेणी पुलिसान मागीर सामकें हें करून आमचें पंचनामा करून गेलें। कितल्यांक जालें तुमकां? रातचे म्हयन्यांनी जाला हें सगळें कित्याक थोडे पयशे उरलेले आहा थंय आतां कोण येयला आसतलो मागीर सोडले आनी पळोवले आसतले थोडे पयशे आयल्यार खूब कितले म्हाका खबर आसता अंदाजे कितले आसतात पयशे केन्ना 30,000 केन्ना आसता 25,000 हें आसतात केन्ना पयशे म्हयन्याचे म्हयने काडटा आतां म्हाका थोडे म्हयन्या जाल्यार काडूंक नासले आनी मेन कितें मेन दार पयलीं ओपन केले फोडले पयलें मेन दार फोडलो मेन दार लॉक मोडून भितर गेले आनी मागीर ते भितरले हें लॉक भितर हें आहा बॉक्सान पयशे फंडपेटी त्या फंडपेटी ओके पयशे आतां पंचनामा केल्या आनी पळयता कितें